नमस्कार. सगळ्या गोंयकारांक आयज अस्मिताय दिसाची खूब खूब परबीं. 16 जानेराक 1967 आमच्या जाणटेल्यांनी गोंय वेगळें उरचें, आमची अस्मिताय तिगून उरची म्हण जे जे वावुरले तांणी जाणें जाणें ह्या वेगळ्या गोंय उरचें म्हूण जाणें जाणें आपलो कौल दिलो. त्या सगळ्यांक म्हजो सलाम आनी नमस्कार. एका तेंपार त्या काळार आमचे शेजारची राज्य आमचेर अतिक्रमण करूंक सोदतालें, गोंय बळकावंक सोदताले. तेन्ना आमच्या जाणटेल्यांनी आमचो फुडार चिंतून आनी आमचें स्वतंत्र अशें अस्तित्व दवरपा खातीर जे झुजले आनी आमकां हें आयचें भाग्य वेगळे गोंयकार म्हूण मिरोवपाक हें भाग्य आमकां मेळ्ळें. आयजूय कांय प्रमाणांत ही परिस्थिती तशीच आसा. ती आमकां डायरेक्ट दिसना पूण ती भासता. कारण गोंयची सुटका जाल्या तेन्ना आमच्या गोंयची लोकसंख्या सुमार 7 लाख आशिल्ली. आनी तशें पळोवंक गेलें जाल्यार त्या तेंपार प्रत्येक घरान 4-5 भुरगीं आसतालीं. संख्या व्हड आसताली प्रत्येक फॅमिली भितर. आनीक आयच्या काळान आमकां गोंयकारां मदीं शिक्षीत गोंयकार आशिल्ल्या कारणान आमचे राहणीमान जावं भुरग्यांचेर जे तरेन आमी इन्वॅस्टमेंट करूंक जाय ह्यो गजालीची जाणीव आशिल्ल्या कारणान दर एक फॅमिली भितर एक थंय 2 भुरगीं आसा. म्हळ्यार आमची लोकसंख्या देंवपाक जाय आशिल्ली. त्या भायर भायल्या देशांत नोकरेच्या सोदान जावं वेवसायाच्या सोदान जे लोक गोंयकार स्थलांतरीत जातात ती संख्या बी खूब वाडल्या. म्हणटकीर ती आनीक अर्द्या सकयल देंवूंक जाय आशिल्ली. म्हणजे 7 लाख गोंयकारांचे एक 4 लाख 5 लाख जावंक जाय आशिल्ली. पूण परिस्थिती तशी ना. 2025च्या सेन्ससा प्रमाण आमची संख्या सद्या 16 लाखाच्या लागीं पाविल्ली आसा. आनी हातूंत भितर खुबशे परप्रांतीय लोक आसा ते गोंयांत स्थायीक जावंक सोदता. म्हळ्यार ही दोबरादीन वाडिल्ली लोकसंख्या, दोबरादी परस चड वाडिल्ली लोकसंख्या आनी हाचो प्रमाणूय खूब वाडत आसा. ही एक हुस्क्याची गजाल इतल्या खातीरच की आमचें गोंय ल्हान आसा आनी हो येदो व्हडलो प्रेशर घेवपा सोदतली काय कितें. आनी जे आमची सैमीक संपत्ती आसा जावं ती जमीन जावं त्यो न्हंयो दर्या देगो हाचेरूय हें अतिक्रमण आमकां दिसून येता. भायल्या राज्यांतल्या गिरेस्त लोकां खातीर गोंय हें हॉलिडे होम जाल्लें आसा. आनी त्या खातीर आमकां आमच्यो जमनी आमच्या हातांतल्यान वतात. त्या भायर आमचे वेवसाय हातूंतय बी खुबशे लोक जे भायल्या लोकांच्या हातांत गेल्यात. आनी आमच्यो गरजो फाल्यां उदक जाय आमकां, उदका पुरवण जाय, वीज पुरवण जाय. आमकां हें परवडटलें काय कितें? आमचे कडेन इतली ऐपत आसा काय कितें ह्या लोकांक इतलें एकोमोडेट करपा खातीर? हाचोय विचार जावपाक जाय. आनी आमीच आमच्या गोंयांत आमची लोकसंख्या घटून अल्पसंख्याक जावन परकी जातली काय कितें? नकळत परकी जातली काय कितें? हो एक व्हड प्रश्न आमच्या मुखार निर्माण जाला. म्हाका दिसता दर एक गोंयकारान हाचेर विचार करूंक जाय आनी ही अस्मिताय आमचें वेगळेपण फुडाराक आमच्या भुरग्यांक दितलें जाल्यार ताकाय आमी जबाबदार आसूंक जाय. तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट ह्या दिसाची हांव हुनहुनीत परबीं दितां. जय गोंय, जय कोंकणी. The voice for Goy.